बोरी पुला वयल्यान उडी मारून जीण सोंपोवपाच्यो घडणुको घडटाल्यो। आळाबंद घालपाक बोरी पुलार तिख्याचे जाळे लायले आनी थंयच्यो आत्महत्या बंद जाल्यो। आतां खांडेपारचो नवो पूल नवो स्पॉट जाला। 3 वर्सां आदीं खांडेपार पंचायतीन थंय रेलिंग बसोवपाचे थाराव घेतलेलो, पूण तो चालीक लायलो ना। तुम्ही आता पळयलें आसतलें बोरये पयलीं खुबशे अशें हें जातालें बोरये पुलार उडी मारताले आनी थंयसर जीव लोक दिताले आपल्या जिवनाक कंटाळून। पूण हांगा आतां हे ब्रिजार कित्याक रेलिंग ना आनी लोकांक हांगा खबरूच ना कित्याक उदकाची पातळी कमी आसा खोल ती कांयच करना। लोक आपल्या आतां हांगासर जीव दिता। पूण काही आतां 3-4 दिसां फाटीं असो एक चिखले सारको एक मनीस भुरगो येयलो, तेन्ना त्या भुरग्यान आपल्या सगळ्या फ्रेंडांक मॅसेज केली आनी बाय लकिली तेजे लोक बरें आशिल्ले म्हणून तेणें बरें आशिल्लें तो वाचलो। कारण तेणी जी उडी मारलेली आशिल्ली पयली ती सारकी चिखलान पडली आनी जेन्ना तेणी फ्रेंड सर्कल आपली मॅसेज केल्ली आशिल्ली पळय तेजे फ्रेंड सर्कल ताका सोदीत खांडेपार हांगासर पावले आनी ताका वाचयलो। हांव गोवोरमेंटा कडेन रिक्वेस्ट करता जे काही अशे पूल निर्जनसरीचे पूल आसा, एक खांडेपारच्या ब्रिज खांडेपार वाठारांत दोन्ही ब्रिज आसा प्लस उसगांवचे हेचे तशें सेम परिस्थितीचे दोन्ही ब्रिज आसा तेंचे दोन्ही पुलाची सारकें मेंटेनन्स करचे आनी ताका सायडीच्यान बरी 1-1.5 मिटराची मॅश मारची जेणे करून जे कोण अशे तरेचे लोक आसा म्हणजे मानसीक स्थळा पासून मागीर आनी एकाक लागून जे पळय हें जाल्लें आसा ते आत्महत्या करपाक येता तेजेर कांय तरी बंधन येतलें आनी त्याच बरोबर सगळ्याकूच ताका हें जातलें, सगळेच गोश्टी हें जातलें। एक मेन म्हणजे फायर ब्रिगेडीक मातशें हें मेळटली, फायर ब्रिगेड पुलीस बाकीचे सगळ्यांक जे कोण जेन्ना आत्महत्या केल्या नंतर तांकां लिंक मेळटा तांकां सगळ्यांकूच मातशें रिलॅक्स मेळटलो। ताका लागून गोवोरमेंटा कडेन रिक्वेस्ट करता की ह्या ब्रिजाचेर ह्या दोन्ही खांडेपारच्या आनी उसगांवच्या ब्रिजाच्या दोन्ही सायडीची रेलिंग मारची म्हणजे मॅश मारचे जश्यो बोरये ब्रिजार मारल्या तश्यो मारचे रेलिंगेची फॅब्रिकेशन करचें अशें हांव गोवोरमेंटाक कळकळीची विनंती करता। हे दुःखद घडणुकेत कुंकळी म्हाड्डोळचे बायलेन खांडेपारच्या नव्या पुलावेल्यान उडी मारून आत्महत्या करपाचो यत्न केलो खरो, पूण न्हंयत उदक कमी आसलेल्यान फातरार तकली आपटून ती जखमी जाली। बायलेन उडी मारतना जेणे पळयलें तेणें पुलिसांक रोखडेंच कळीत केलें। उपरांत तिका गोमेकूत व्हेली, थंयच तिणें निमणो स्वास घेतलो। एक सुसायड अटेम्प्ट एक जालो, एक बायल मनीस येयली आनी आयल्यान 2 व्हिलर दवरली चेडो आसलो वांगडा आनी रोखडी येता म्हणटी गेली। पयलीं तेणी ब्रिजा वटेन गेली, न्यू ब्रिजा वटेन, तेन्ना थंय पळय उदक कमी आसा म्हणटून ती डायरेक्ट फुडें धांवली आनी फुडें तिणें उडी मारली पळय न्ही थंय तर सामकेंच फातर आशिल्लें। जालां कितें की आमचे न्हंयक हाय टायड आनी लो टायड आसा। लो टायडार धोपराचे सकयल उदक वयल्या वाटेच्यान आसता आनी सकल्या वाटेच्यान लेफ्ट सायडीक एकूच मातशी कोण मेळटली, पण बाकी सगळें मागीर फातर दिश्टी पडटा। तिजो एटेम्प्ट जालो पळय न्ही तो सारको लो टायडार जालो आनी अक्षरशः डायरेक्ट फातरांचेर पडली। तिका तकलेक एक भयंकर मोठी कोक जाली, हात तिगलो फ्रॅक्चर आनी पांय मोडलेलो तिगलो आनी कमरूय मोडलेलें। तो म्हणजे सामकें क्रिटिकल कंडिशन आशिल्लें। मागीर हांवें केदार साहेबाक फोन मारलो आनी मागीर पुलीस येयले, पिंक फोर्स बीन येयलो आनी तिका थंयच्यान रेस्क्यू करून मागीर शिफ्ट केली आनी मागीर लेटर 2 घंटेच्यान सुमार तिगेलें मरण जालें। सो फाटल्या म्हयन्याक सुद्दां एकट्यान एक उडी मारलेली आनी तो चिखलान मुंगरोन उरलो तेन्ना तेगेल्या फ्रेंडांनी येवन ताका काडला कितें। आनी एक 1.5 म्हयन्या पयलीं रातची एकट्यान उडी मारलेली, तर गोरोवपीक बसणाऱ्यान म्हाका सांगलेलें उडी मारलेली तेणें जीव दिवपाकूच ब्रिजा वयल्यान, पण तो पेंवून येयलो वयर कळ्ळें न्ही। म्हणजे जे एटेम्प्ट जाल्या पळय न्ही खांडेपार ब्रिजाचेर ते अनसक्सेसफूल जाल्या, फेल्ड एटेम्प्ट जाल्या कळ्ळें न्ही। दुसरें 3 वर्सां पयलीं आमी थंय येयल्ले गेल्ले लोक कचरो उडयता न्हय म्हणून ओल्ड ब्रिज आनी न्यू ब्रिजाचेर दोनी सायडींनी रेलिंग लावपाचें हो आमी ठराव घेतलेलो 3 वर्सां पयलीं, जेची अंमलबजावणी आजून पर्यंत जाल्ली ना। जर जाल्ली जाल्यार हितूंतलो खंयचोच एटेम्प्ट खांडेपारा जावचो नासलो, कित्याक उडकी मारपाकूच मेळना न्ही। बोरये तशेंच जालें, एका टायमार बोरयेचो पूल हो जीव दिवपाक लागून सामको फेमस आशिल्लो, पण लोक येयल्ले गेले कचरो काडून उडयता म्हणून थंय मागीर तेंच्यांनी रेलिंग लायलें आनी रेलिंग लायलें तेन्ना कचरोय बंद जालो आनी जीव दिता तो स्पॉट बंद जालो।